FM रेनबोच्या वितरावणीत 105.4 मेगाहर्ट्झांचेर आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान म्हज्या सगळ्या आयकप्यांक हांव दिता माय मोगाचो येवकार. बुधवारचो 12:05 हो वेळ. ही लायव्ह फोन इन अस्तुरी. आमच्या स्टुडियोत आसात मुखेल सोयऱ्यो मयुरी होबळे, ऑडिओलॉजिस्ट, श्रवण तज्ञ, आनी आयचो विशय हियरिंग लॉस, अर्थात आयकुपाक कमी येवप वा भेड्डेपण. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. मयुरीबाय, नमस्कार. स्टुडियोन तुका माय मोगाचो येवकार. नमस्कार मॅडम. म्हाका हांगासर ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या बद्दल हांव आकाशवाणीचे धन्यवाद म्हणटा. एक्चुली न्ही मयुरीबाय, म्हाका तुका सांगपाचें आसा की हो जो लायव्ह फोन इन अस्तुरी कार्यक्रम आसा, ह्या कार्यक्रमान हांव वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांतल्या मान्यवरांच्यो मुलाखती घेता. सो अशेंच एकदां ENT डॉक्टर आयिल्ले, डॉक्टर गोविंद भुसकुटे, आनी तांची मुलाखत घेता घेता तांणी हो ऑडिओलॉजिस्टाचो विशय सांगलो. सो ऑडिओलॉजिस्ट हें तशें पळोवपाक गेल्यार आमकां सगळ्यांकूच हें नवें क्षेत्र. सो तांच्या कडल्यान हांवें तुमचो नंबर घेतलो. सो मयुरीबाय, तुका हांव येवकार दितना डॉक्टर गोविंद भुसकुटेक खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. तांणी ही आमकां संद दिली तुमकां आपोवपाची. सो हांव तांकांय धन्यवाद म्हणटा, तुमकां येवकार दिता. मयुरीबाय, तुमची हांव वळख करून दिताच, पूण ताच्या पयलीं हो एक प्रश्न आसा आनी म्हज्या सगळ्या आयकप्यांच्या मनान उत्सुकता आसतलीच की ऑडिओलॉजिस्ट म्हणजे एक्झॅक्टली कितें? ऑडिओलॉजिस्टाचें मेन काम म्हटल्यार न्यूबॉर्न बेबीज टू सिनियर सिटिझन्स, म्हटल्यार तांचें हियरिंग टेस्ट करपाचें. तांकां समजा आयकपाक येयना जाल्यार ताचें ट्रिटमेंट कितें घेवपाची हेची एडवायस दिता. समजा आतां कोणाक आयकपाक येयना, सिनियर सिटिझन्स आसा जाल्यार तांकां कानाचें मशीन लावपाचें, किंवा न्यूबॉर्न बेबीज आसा जांकां प्रॉब्लम येता जाल्यार तांकां फुडें OAE टेस्ट म्हणून आसा ती करून डिटेक्ट जाता प्रॉब्लम. ताच्या मागीर तातूंत सुद्दां तांकां हियरिंग लॉस डिटेक्ट जालो जाल्यार आमी फुडें बेरा टेस्ट करपाक सांगता. आनी तांकां सुद्दां कानाची मशीन लावपाची गरज आसा जाल्यार आमी सजेस्ट करता. मयुरीबाई, तुमी आतां दोन सांगल्या, एक तर न्यूबॉर्न बेबीज जाल्ले भुरगे आनी जाणटे. सो आतां न्यूबॉर्न बेबीजा कडेन आमी वचुया. सो तांच्या खातीर कशी सुरू जाता ही ऑडिओलॉजिस्टाची काम करपाची ही पद्दत किंवा वेळ केन्ना सुरू जाता? बेबी जेन्ना बॉर्न जाता आफ्टर 2 days आमी OAE टेस्ट करता. डिवायस आसा, ताका प्रोब आसता, तो बेबीच्या कानान घालता. तातूंतल्यान मिनिमल आवाज असो, नॉर्मल आवाज कानान वता आनी त्या बेबीच्या नॉर्मल फंक्शनींग आसा की ना चॅक करता आनी ताचो रिजल्ट पास ऑर रेफर हातूंत येता. समजा बेबीजाचे पास आयले जाल्यार बेबीचे हियरिंग फंक्शन्स नॉर्मल आसा. इन केस ते पास येवंक ना, रेफर आयले जाल्यार मागीर फुडली टेस्ट आमी तांकां सजेस्ट करता. ओके, सो दीस गोज ऑन. आनी आतां जाणटेपणान कितें? जाणटेपणान किंवा सिनियर सिटिझनूच न्ही, एखाद्रो भुरगो किंवा आतां म्हाकाच जाय जाल्यार हें केन्ना सुरू जाता ऑडिओलॉजिस्टाचें काम? अर्ली सायन्स आसा. फॉर एग्जाम्पल, आतां समजा टीव्हीचो आवाज मोठो दवरचो पडटा, फोना वयलें कम्युनिकेशन समजा आयकपाक येयना, फोन स्पिकरार दवरचो पडटा. तुमी जेन्ना भायर आसता ग्रूप सिच्युएशनान जाल्यार तुमी सर्टन वर्ड्स मिस आउट जाता. ओके, हे सायन्स आसा की तुमकां आयकपाक कमी येता. अशा गोश्टी तुमी ऑडिओलॉजिस्टा कडेन वचून हियरिंग टेस्ट करपाची गरज आसा. हियरिंग टेस्टार तुमकां एक्झॅक्टली कळटा वॉट % ऑफ लॉस तुमकां आसा आनी ताचेर मागीर तुमकां कंडक्टीव हियरिंग लॉस आसा जाल्यार ते ENT कडेन आमी सजेस्ट करता, रेफर करता. ताचेर मेडिसिन्स आनी ट्रिटमेंट पॉसिबल आसा. इन केस तो सेन्सोन्युरल हियरिंग लॉस आसा, इनर इयर सेल्स जर डॅमेज जाल्लेले आसा, कितें शब्द वापरलो? पयलो कंडक्टीव लॉस आनी सेन्सोन्युरल हियरिंग लॉस, जो की एज रिलेटेड हियरिंग लॉस आसूं शकता. तातूंत इनर इयर सेल्स आसता आमचे, ते डॅमेज जाता. सो ताच्या खातीर मेडिसिन्स ट्रिटमेंट अशें कांय ना. एक तर तुमी कानाचें मशीन वापरूं शकता ऑर एल्स तुमकां कॉक्लिया इम्प्लांट सजेस्ट करता. ओके, सो एक म्हत्वाचो प्रश्न, तुमी जेन्ना म्हाका हें उत्तर दिताली तेन्ना म्हज्या मनांत आयलो की ऑडिओलॉजिस्ट आनी ENT डॉक्टर. आतां सर्वसामान्यांक खबर आसा तो ENT डॉक्टर, मागीर ऑडिओलॉजिस्ट हांवें कशें करप? म्हणजे म्हाका कसो कळटा ऑडिओलॉजिस्टा कडेन वचप काय ENT डॉक्टरा कडेन वचप? जर तुमचो कान व्हांवना, कान दुखना,
कानांतल्यान ब्लड येना, कसलेच सायन्स ना. सायन्स ना, फक्त आयकपाचो प्रॉब्लम आसा जाल्यार तुमी ऑडियोलॉजिस्टा कडेन मेळपाक जाय. हियरिंगाचे कितेंय डिफिकल्टीज आयले जाल्यार तुमी तुमच्या नियरस्ट ऑडियोलॉजिस्टाक विजीट करा. तुमचे जे हियरिंग टेस्ट जातले तातूंत 2 टेस्ट आसा, एअर कंडक्शन टेस्ट एंड बोन कंडक्शन टेस्ट. बोन कंडक्शन टेस्ट आसा जे इनर इयर टेस्ट, मिडल इयर टेस्ट ते करता. तातूंतल्यान आमकां कळटा की ती ENTची केस आसा ऑर ती ऑडियोलॉजीची केस आसा. इफ इनर इयर सेल्स डॅमेज आसा, नर्व्स प्रॉब्लम आसा, तो रिकवर जावं शकना, सो ती ऑडियोलॉजीची केस फॉर हियरिंग एड्स. आनी जर तांकां कंडक्टीव प्रॉब्लम डिटेक्ट जालो, कानान पर्स आसा, कान व्हांवता, दुखता, हे गोश्टी जाले जाल्यार ते रिकवर जाता थ्रू ENT डॉक्टर. सो त्या सिच्युएशनार तुमकां ENT डॉक्टर मेडिसिन्स दिता, तातूंतल्यान तुमचो हियरिंग लॉस रिकवर जावं शकता. मयुरीबाय, तुम्ही इतली उदाहरणां दिवन बारीक बारीक गोश्टी सांगतात, तुमकां हांव धन्यवाद दितां. तुमची वळख हांव आमच्या आयकुप्यांक करून दितां. मयुरी होबळे, ऑडियोलॉजिस्ट अर्थात श्रवण तज्ञ. तांचें स्वताचें अशें क्लिनीक आसा, पर्वरी केदार स्पीच अँड हियरिंग क्लिनीक. 6 वर्सांचो तांचो ह्या मळावेलो अनुभव. तांणी DHLS अर्थात डिप्लोमा हियरिंग लँग्वेज आणि स्पीच, तशेंच BASLP अर्थात बॅचलर्स ऑडिओ. मयुरीबाई, हे कितें बॅचलर्स ऑडिओ? बॅचलर्स इन ऑडियोलॉजी अँड स्पीच लँग्वेज पॅथॉलॉजी. ओके, बॅचलर्स इन ऑडिओ आणि स्पीच लँग्वेज पॅथॉलॉजी. येस. आणि तांणी नझिमा इन्स्टिट्यूट ऑफ स्पीच अँड हियरिंग मँगलोर सावन ह्यो सगळ्यो पदव्यो तांणी मेळयल्यात. कोल्हापूर, सातारा आणि गोवा अशा ठिकाणी तांच्यो क्लिनिक्स आसात. आणि कुकींग हे तांचें आवडटें क्षेत्र. तुमी एक प्रसन्न असो हांसो दिलो. आमी तुमच्या कुकींग कडेन येवया. मयुरीबाय, एक सहज प्रश्न येता न्ही की, आणि म्हजो तो सदांच पयलो प्रश्न आसता, पूण आज तो खूब फाटीं पडलो. ऑडियोलॉजिस्ट जावचें किंवा ह्या मळार तुमी कशी पावली? आफ्टर 12th म्हाका एक अशी फील्ड जाय आसली, अशी जेचे अवेरनेस कमी आसा. तुमी आनी 12वी कितल्या पर्यंत खंयच्या फिल्डांत? सायन्स. ओके. आफ्टर 12th सायन्सूच हो कोर्स तुमी फुडें करूं शकता. सो तुमी कशी पावली हाचेर? ओके. सो तातूंत सगळे आफ्टर 12th आमी पळयलें जाल्यार MBBS, BHMS, इंजिनियरींग, हे जे नोन फिल्ड्स आसा तातूंतच सगळीं वतालीं. सो म्हाका अशें दिसलें की ऑडियोलॉजी ही फिल्ड आसा ती सद्या इम्पॉर्टंट आसा म्हणून, जाचे अवेरनेस खूब कमी आसा. बिकॉज मनशाचें आयकप आनी उलोवप हे गरजो खूब इम्पॉर्टंट आसा. तेच जर आमचें प्रॉपर फंक्शनींग जावना, आमच्या डे टू डे आमच्या डेली रुटिनान ताचेर खूब इफेक्ट पडूं शकता. सो म्हाका ही फिल्ड चूज करपाचें अशें दिसलें. सो बेजिकली तुमकां कितें तरी वेगळें, ज्याची लोकांक वळख ना आनी लोकांक मेरेन तें पावचें म्हणून तुमी ऑडियोलॉजी हें क्षेत्र निवडलें. स्वताचें अशें क्लिनीक तुमचें आसा आनी ह्या मळावेलो तुमचो अनुभव, आनी तुमकां खूब कितें फुडें हासील करपाचें आसा. आकाशवाणी परिवार तुमकां दिता शुभेच्छा. तशेंच म्हज्या सगळ्या आयकप्यांच्या वतीनूय हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा. मयुरीबाय, आमी डायरेक्ट प्रश्नूच घेवया, मागीर हळू तुमच्या कडेन हांव संवाद सादतां. अजय पाटील बांबोळे सावन तांणी आमकां फोन केला. ते म्हणटात की आपल्याक वेवस्थीत आयकूंक येना. सो ताज्या फाटलीं कारणां आनी उपाय. जर तुमकां अशें दिसता की तुमकां आयकपाक कमी येता, एक कॉमन थिंग आसूं शकता, कानान वॅक्स बिल्डअप जाता. कानान समजा वॅक्स आसा जाल्यार मनशांक आयकपाक मातशें कमी येतलें. सो वॅक्स क्लीन करतकूच थोड्या पेशंटांक आयकपाक येता. सेकंड थिंग, जर पेशंटांक हियरिंग लॉस आसा जाल्यार आयकपाक कमी येवं शकता. तो कसो डिटेक्ट करपाचो? प्युअर टोन ऑडियोमेट्री टेस्ट आसा. प्युअर टोन ऑडियोमेट्री टेस्ट करतकूच तातूंत आमी डिफरंट फ्रिक्वन्सीचेर, डिफरंट डेसिबल्साचे सावंड्स दिता. खंयच्या फ्रिक्वन्सीचेर कितलो लॉस आसा पेशंटाक हें डिटेक्ट जावन येता. आनी ताच्या मागीर तांचो लॉस कंडक्टीव पार्ट आसा जो मेडिसिन्सान क्युअर जाता जाल्यार तो ENT कडेन धाडलो जाता. समजा तो लॉस सेन्सोन्युरियल लॉस आसा, एज रिलेटेड नर्व्स प्रॉब्लम, इनर इयर प्रॉब्लम आसा जाल्यार ताका मागीर कानाचे मशीन्स लायता. तातूंतल्यान पेशंटाक आयकपाक येवं शकता.
आतां पळया मयुरीबाई तुवें म्हळें न्ही की आमी डिफरंट फ्रिक्वेन्सीज आयकुपाक दितात. आतां पळया जेन्ना आमी दोळे तपासपाक वतात तेन्ना दोतोर एक वक्ल लायता आनी कितें कितें लेन्स घालता, हातून बरें दिसता काय तातून बरें दिसता हें आमकां सगळ्यांकूच खबर आसा. सो तुमची परिक्षेचें स्वरूप कितें? टेस्ट म्हणजे कशें ते डिफरंट फ्रिक्वेन्सीज आयकुपाक दिता म्हणजे तांकां हेडफोन लायतात कितें दिता? हय तांकां सावंड प्रूफ रूम आसता. सावंड प्रूफ रुमान बसयल्ले जाता. आमी भायर बसून तांच्या कानाक भितर हेडफोन्स लायिल्ले आसता. ओके. भायल्यान आमी तांकां डिफरंट फ्रिक्वेन्सी 250 फ्रिक्वेन्सीच्यान 8 किलोहर्ट्ज म्हटल्यार आमी तांकां आयकुपाक 1000 किलोहर्ट्ज म्हटल्यार आयकपाक सावंड्स दिता. सो Beep तांकां sounds. आयकुपाक येता काय ना ते तांच्यांनी बोट वयर करून भितर सांगपाचें ऑर रिस्पॉन्स स्विच आसता तो प्रेस करपाचो. तांकां आयकपाक येयलो की ते आमकां सांगता की आयकपाक येयलो. तशें आमी चॅक करता कितले कमीत कमी डेसिबल्साचें सावंड त्या पेशंटाक आयकपाक येता. तातूंत आमकां कळटा की ह्या फ्रिक्वेन्सीचेर तांकां इतलो डेसिबल्साचो लॉस आसा म्हणून. ओके. सो हांवें जशें म्हळें की दोळ्यांचो दोतोर प्रत्येक लेन्स घालून विचारता न्ही कशें दिसता मागीर तो डिफरंट लायन्स वाचपाक दिता. तशें तुमी आयकुपाक दिता आनी तांणी तुमकां बोट दाखोवप किंवा रिस्पॉन्स दिवप आनी हें दिलें ना हाजोच अर्थ ताका आयकूंक आयकूंक येना. मागीर आतां फॉर एग्जाम्पल आमी 50 डेसिबल्साचो सावंड प्ले केलो ताच्या कानान तांकां आयकपाक येवंक ना जाल्यार 5 डेसिबल्सान वाडयतले. ओके, 55 डेसिबल्साचे सावंड दितले. ते बीन आयकपाक येना जाल्यार 60 डेसिबल्साचे अशें ते सावंड्स इनक्रीज करत वता आमी. आतां फॉर एग्जाम्पल तांचे 60चे रिस्पॉन्स आसा म्हटल्यार त्या फ्रिक्वेन्सीचेर तांकां 60 डेसिबल्साचो हियरींग लॉस डिटेक्ट जाला. ओके. सो ताज्या प्रमाणे मागीर ते उपचार आसतात. ताच्या प्रमाणे हियरींग एड्स आसा ते ईच अँड एवरी फ्रिक्वेन्सी तशी एडजस्ट केली जाता. ताचो गेन डिसायड केलेलो जाता, ताचो रिसिवर डिसायड केलेलो जाता आनी त्या प्रमाणे ते मशीन एडजस्ट करून पेशंटाच्या कानाक बसयता जेणे की गरज आसलेल्या फ्रिक्वेन्सीचेर तांकां तितलो आवाज एम्प्लिफाय जावन तांकां आयकपाक येतलो. सो मयुरीबाई आतां आमचे दोळ्यांचो नंबर वाडटा कमी जाता हें हातून कशें? हियरींग लॉस सुद्दां डिटोरिएट जाता. जर पेशंटांक लॉस आसा तांच्यांनी ट्रिटमेंट घेवंक ना, कानाचें मशीन लावंक ना जाल्यार तो हियरींग लॉस डिटोरिएट जायत वता. ना मयुरीबाई पळय आज हांव आयलें तुमी म्हजे सगळे टेस्ट केले आनी म्हाका ते दिले आनी मागीर हांवें कशें फॉलोअप करप म्हणजे जशें दोळे आमी तपासूंक वतात तशें विचारतात मयुरीबाई. एवरी इयर तुमकां आमी ऑडियोलॉजिस्ट जे आसा ते एवरी इयर तुमकां फॉलोअपाक आपयता. तुमचो हियरींग लॉस तसोच सेम उरना. नेक्स्ट इयर तुमचो नवीन ऑडियोग्राम जातलो. ऑडियोमेट्री PTA जी आसा पियोटोन ऑडियोमेट्री टेस्ट ती केल्ली जाता. सो पयलींचो रिपोर्ट आनी त्या रिपोर्टान कितलो डिफरन्स जाता तितलो तुमचो लॉस वाडटा. सो एकदां हियरींग लॉस डिटेक्ट जालो जाल्यार एवरी इयर फॉलोअप इज इम्पॉर्टंट. ओके. पूण तो असो कमी जाता न्ही म्हणजे सुदारता इम्प्रूवमेंट जर इन अ इयर एज रिलेटेड हियरींग लॉस आसा जाल्यार तो सुदराना. तो तितलोच उरता ऑर एल्स तो तितलोच उरता तो लॉस ऑर तो मातसो डिटोरिएट जाता. तशें तुज्या मशिनाचें हें चेंज जाता. हय तशें आमी नवीन रिपोर्टा प्रमाणे सेम मशीन एडजस्ट करून पेशंटांक दिता. सो आमी धन्यवाद म्हणुया अजय पाटील हांकां. तांणी बांबोळे सावन हो फोन केल्लो आनी ते जर रेडिओ आयकता आसत जाल्यार तांकां आमच्या प्रश्नाची जाप मेळ्ळी आसतली. बरोबर. धन्यवाद अजय बाब. आनी आतां फुडें वतना न्ही आनी एक फोन म्हाका आयिल्लो नारायण गावडे फोंडेच्यान. तांणी आमकां फोन केला. ते म्हणटा की आपल्याक आयकूंक कमी येता. कितल्या प्रमाणांत ती क्षमता कमी जाल्या आपूण नोकळो केन्ना केन्ना आपल्याक आयकूंक येना. आतां ती कित्याक जाल्या जाल्यार ते कितें म्हणटात की हालीं कितेंय जालें जाल्यार ते कोरोनाचो इफेक्ट म्हणटा न्ही ताका लागून जाला काय आपल्याक जाणटेपणान जाला. सो आतां आमी अजय पाटील हांकां जी जाप दिल्या तीच हांकां लागू जाता काय तुमी नारायण गावडे हांकां कितें जाप दितली? कोरोना खातीर हियरींग लॉस डिटेक्ट जाला थोड्या पेशंटा बद्दल. ताचो रेशियो खूब कमी आसा. मेन कॉज ऑफ हियरींग लॉस सद्या आसा तो एज रिलेटेड हियरींग लॉस आसा. एज जी लोकां नॉयझी एनवायरमेंटान काम करता कंटिन्युअस जे वर्क आसता तांचो फॉर एग्जाम्पल एअरपोर्टार आसूनी ऑर फॅक्ट्रीजान आसूनी व्हडले व्हडले मशिनरीज आसा तांचो आवाज हय तांचो आवाज कंटिन्यू आसता. नॉयज इंड्यूस हियरींग लॉस म्हणटा.
सो नॉयझी एनवायरमेंटान कंटिन्युअसली काम केलें, प्रिकॉशन्स घेयन आसतना जाल्यार तांकां सर्टन एज मागीर हियरींग लॉस स्टार्ट जाता. सो आतां आमी नारायण गावडे हांकां कितें सांगुया तांच्या कानाच्या लॉसा बद्दल. तांणी तुमकां ऑडियोलॉजिस्टा कडेन वचचें. तांच्यांनी ऑडियोलॉजिस्टा कडेन वचचें, टेस्ट करून घेवचें आनी पळोवपाचें की तांकां कसलो लॉस आसा, कंडक्टीव लॉस आसा, तेजें ट्रिटमेंट आसा की ना, सेन्सोन्युरल लॉस आसा ऑर मिक्स्ड हियरींग लॉस आसा, हें ऑडियोलॉजिस्ट डिटेक्ट करतले. ताचेर समजा ट्रिटमेंट आसा जाल्यार तुमकां गायड करतले की ENT कडेन वचोन तो रिपोर्ट दाखोवन ताचेर फुडें ट्रिटमेंट घ्या, ऑर ऑप्शन ना तांच्या कडेन मेडिसिन्साचो काय सेन्सोन्युरल आसा जाल्यार कानाची मशीन वापरपाचें. सो नारायण बाब गावडे तुमकां देव बरें करूं प्रश्ना खातीर. मयुरीबाई, एक मनान प्रश्न येता की ऑडियोलॉजिस्टाचे जे टेस्ट असतात ते तुमी सांगले न्ही की तांकां सावंड प्रूफ रूम आसता, मागीर आमी तांकां डिफरंट फ्रिक्वेन्सीज. सो हे सगळ्या लोकांक अशेंच लागू जाता, सगळ्या पेशंटांक? न्यूबॉर्न बेबीजासून सिनियर सिटीजन्स मेरेन हियरींग टेस्ट अवेलेबल आसा. फर्स्ट न्यूबॉर्न बेबीजाचे टेस्ट आसा ते OAE टेस्ट, जातूर बेबीजाच्या कानाक प्रोब लायिल्ले आसता. मशिना थ्रू ऑटोमॅटिकली ताचे रिजल्ट आमकां दिसून येता, पास ऑर रेफर आसा ते, फेल आसा ते. सेकंड टेस्ट आसा जे 5 वर्सां भितरल्या बेबीजांचे आमी करूं शकता, ते बेरा टेस्ट आसा. तातूर लॉस कितलो आसा तो आमकां कळून येता की बेबीजाक लॉस कितलो आसा. आनी थर्ड सब्जेक्टीव टेस्ट आसा जी पियोटोन ऑडियोमेट्री टेस्ट, जे रिस्पॉन्स करून तांकां सांगपाचें आसता पेशंटांक स्वता. कानाक हेडफोन्स लायिल्लो आसता तेन्ना की आयकपाक येयलें की ना, अशे 3 तरेचे हियरींग टेस्ट आसा. म्हाका न्ही तुमची जाप आयकतना म्हाका याद जाली डॉक्टर गोविंद भुस्कुटे हांणी कितें सांगिल्लें उलयतना की आयकुपाक कमी येता किंवा भेट्टेपण हाजें एक मुखेल कारण की आज संवाद कमी जाला, बरोबर न्हय? कोणूच ना उलोवपाक, न्युक्लियर फॅमिली, भुरगीं एकटीं, सगळीं एकटीं. सो तो म्हणटा की तुमी लोकां मदीं रावात, शेजारी, फॅमिली, बरोबर न्ही? तुमी कितें सांगशात? हो जर आतां प्रॉब्लम पळयलो जाल्यार बेबीज जे आसा तांच्या डेवलपमेंटाचेर, स्पीच डेवलपमेंटाचेर इफेक्ट खूब जाता. बेबीज एकटे आसता घरान, ते फक्त TV पळयता. पॅरंट्स आसना, पॅरंट्स वर्किंग आसता, सो तांचे स्पीच डेवलपमेंट डिले जावपाचे केसीस खूब आसा आतां. बिकॉज तांच्या कडेन उलोवपाक, खेळपाक तांच्या कानार आवाज पडना. जो एकूच आवाज पडटा तो TVचो. आनी तांची लँग्वेज सुद्दां अशी टर्न जाता, कार्टून लँग्वेजांनी उलोवपाक स्टार्ट करता. आमच्या कडेन अशे भुरगे आसा ते फक्त इंग्लीश उलयता, कार्टून लँग्वेज. सो ते कंटिन्युअस स्क्रीन टायम तांचो वाडलेलो आसता, TV पळयता, म्हणजे कम्युनिकेशन मनशांचें ना. त्या खातीर ते स्पीच डेवलपमेंटाचो प्रॉब्लम खूब वाडलेलो आसा. त्या खातीर भुरग्यांक एकटें दवरप ना, ताका वेळ दिवप. एक्चुली कितलें वायट दिसता न्ही मयुरीबाई की आमकां जाय जाय म्हणून आमी भुरगीं मागतात आनी जेन्ना भुरगीं जातात तेन्ना आमकां टायम मेळना तांकां दिवपाक. आनी तांकां टायम दिता म्हणपाची आमची संकल्पना खूब वेगळी आसता. तशें जावपाक जायना. खूब खूब बरें उलयली तुमी मयुरीबाई. एक 15 ते 17 मिनटां आमच्या हातांत आसात. म्हजे कडेन आनीक 2-3 प्रश्न आसात, म्हाका फोन आयिल्ले आसात, पूण ते विचारच्या पयलीं हांव तुमकां विचारतां. समजा तुमी ऑडियोलॉजिस्ट जावून आशिल्ली जाल्यार तुमी कोण जावपाचे? म्हाका कुकिंगेची खूब आवड आसा. सो म्हाका कुकींग करून दुसऱ्यांक सर्व करपाक तें जेवण खूब आवडटा. सो एक कुकींग रिलेटेड कितें तरी फील्ड चूज करपाचें. सो म्हाका दिसता की तुमी तुमच्या ह्या ऑडियोलॉजिस्ट म्हणून तुमी खूब नामना मेळयल्या. सो तशें कुकिंगानूय तुमी नांव जोडपाचें. सो हे कुकिंगचें तुमकां कित्याक आयलें आवड? आतां मम्मी घरा करता, सो तिका हेल्प करून करून न्यू डिशीज ट्राय करप. आनी तुजें मयुरीबाई म्हाका खूब आवडलें की आपल्याक सर्व करूंक आवडटा. कित्याक आज लोकांक आमी प्रत्येक जाण घरा वता, आपआपलें जेवण घेतात कारण कोणाक टायम नासता. सो अशा वेळार सर्व करप हें खूब बरें दिसलें. मयुरीबाई, तुजो ह्या क्षेत्रांतलो किंवा हरशीं म्हण आदर्श कोण? ॲट द फर्स्ट स्टार्टींग मनीश कुलकर्णी सर आनी प्रशांत जाधव सर आसा, तेंचे स्टार्टींग स्टेजीचेर तांच्या कडसून म्हाका शिकपाक गावलें.
आनी मेन म्हटल्यार केदार संगपाळ सर ऑडियोलॉजिस्ट आसा, जेंकां 15+ इयर्साचो एक्सपिरियन्स आसा. आसा. त्यांच्या गायडन्स, हेल्प आनी सपोर्ट खातीर आयज जे कितें हांव शिकलां तें तांच्या अंडर हांव शिकत आयलां. बाकीचे जे क्लिनिक्स आसा कोल्हापूर, बेळगांव, सातारा, थंय ते अवेलेबल आसता. हांगासरूय तांची विजीट आसता. सो तांच्या कडसून म्हाका इतलें शिकपाक गावलां की गुरू म्हटलें की म्हाका मागीर ह्या केदार 3 संगपाळ. सरांची याद जाता. हय. सो तांची काम करपाची पद्दत म्हणा किंवा एक तांचें वागप हें तुमकां खूब प्रभावीत करून गेलें. मयुरीबाय, ऑडियोलॉजिस्ट म्हणजे आतां आवाज आनी आयकप हें 2 आयलें न्ही. तुमी कितें करतात? हांव ऑडियोलॉजिस्ट, ऑडियो पार्ट पळयतां. ओके. आनी तुमच्याच क्लिनिकान स्पिचूय आसा. पूण तुमी शिकल्यात न्ही, हय, हय, स्पिचूय हय, शिकल्यात. हय. ओके. Because- म्हणजे तो कोर्सूच तसो आसता काय ना दोनूय? ना कोर्सूच तो आसता. ओके. बट दोनूय पळयता आमी, ऑडियो आनी स्पीच पार्ट. पण म्हाका ऑडियोन इतले पेशंट आसता की म्हाका स्पीच घेवपाचो तितलो असो पुरेसो टायम गावना. बिकॉज स्पीच थेरपी इज अ कंटिन्युअस थिंग. एकदां जर एका बेबीचो शेड्यूल फिक्स केलो आमी, ताका आमी मंथली 10 o'clock सेशन स्टार्ट म्हटल्यार तो 10 to 10:40 म्हटल्यार 40 मिनटाचो एक सेशन आसता. ओके. सो तो घेवचोच पडटा मंडे टू सॅटर्डे. आनी मयुरीबाई, म्हाका एक सांगात, तुमी अशा खुबश्या भुरग्यांक हें दिता आसतले एखादी सक्सेस स्टोरी. हय, आमच्या कडेन आतां एक हसनैन म्हणून बेबी आसा जो 5 months बॅक आमच्या कडेन जॉयन जाल्लो. ऑटिझम बेबी. आतां ताची वर्सां 8 वर्सां आसतली. येयल्लो तेन्ना खूब हायपर आसलो तो. हायपर आसलो, सिटींग नासली ताच्या कडेन, बसनासलो तो एका जाग्यार, आय कॉन्टॅक्ट्स नासलो, ताका आयडेंटिफिकेशन खबर नासलें, उलयनासलें. आतां 5 months तो सेशनाक कंटिन्युअसली आमच्या कडेन येता. सो आतां ताचें डेवलपमेंट पळयलें जाल्यार तो तेंच्या पॅरंट्साचे फोटोज वळखून आमच्या हातीन दिता. प्लस डॉग्स, कॅट्स, एनिमल्स आसा तांचें इंट्रोडक्शन ताका खबर आसा. जो बसनासलो 2 मिनटां सुद्दां ऑटिझम बेबी, तो आतां 40 मिनटाच्या सेशनाक बसता. बसता. आयडेंटिफिकेशन शिकलो. आनी आतां सक्सेस म्हटल्यार एक 8 days बॅकूच ताणें आपल्या तोंडांतल्यान फर्स्ट वर्ड काडलें, पप्पा म्हणून. ओके. सो ते पळोवन ताची मम्मी सुद्दां खूब हॅप्पी जाली आनी आमकां सुद्दां इतलें बरें दिसलें की आमी जें वर्क करता ती खंय ना खंय तो बेबी आतां स्टार्ट केला. इनिशियल स्टेज मम्मी, पप्पा, हाय, बाय इतलें उलोवपाक तो स्टार्ट केला आतां. सो मयुरी, तुमच्या उतरांतल्यान आनी आवाजांतल्यान आनी तुमच्या चेहऱ्या वयल्यान ही जी खोशी येता त्या खातीर म्हाकाय बी खूब म्हणजे हांव तें प्रत्यक्ष अनुभवलें ना तरी सुद्दां तुमच्यांतल्यान म्हाका तें कळ्ळें आनी खूब बरें दिसता न्ही. आनी म्हाका न्ही तुमच्या असल्या लोकांची म्हणजे जे ह्या क्षेत्रान वावुरतात तांचे खूब पासियेंस लागता न्ही ताका. नाजाल्यार आज कशें आसा, आत्तां केलें फाल्यां रिजल्ट जाय तें तुमच्यान नासता न्ही. पेशन्स आनी पेशन्स. आमी हियरिंगा बद्दल इमिजिएट एक वेळ एक्सेप्ट करूं शकता की कानाचें मशीन लावन लायलें, पेशंटांक आयकपाक येतलें तें पूण आमी करूं हय. शकता. पूण स्पीच रिलेटेड तसो ना. स्पीच एकूच तांचो जो प्लॅन आसा तो प्रॉपरली फॉर अ मंथ्स ज्या म्हणसर ताची डेवलपमेंट ती जायना त्या म्हणसर त्याच प्लॅनचेर आमकां कंटिन्युअसली वर्क करचो पडटा. सो तुमच्या ह्या सक्सेस स्टोरी खातीर तुमकां खूब खूब धन्यवाद आनी तुमकां शुभेच्छाय बी की अनेक पेशंट्स तुमच्या कडल्यान बरे जावं ही आमची शुभेच्छा. 2 प्रश्न घेता. मडगांव नावेलीच्यान आमकां तांणी फोन केल्लो, जॉझेफ रॉड्रिक्स हांणी. ते म्हणटात की हो कार्यक्रम आपूण नेमान आयकता, वेळार फोन करप जायना. सो पयलींच आपूण फोन केला. ते विचारतात की ऑडियोलॉजिस्ट आनी ENT डॉक्टर म्हणजे हांचें कशें काम चलता. ओके. ENT ऑडियोलॉजिस्ट कदाचित तो हो प्रश्न तांणी विचारला म्हणजे ते स्वता खंय तरी वता आसूये. एनिवे, कॉला खातीर धन्यवाद जोझेफ बाब. तुमी उत्तर दियात. ENTक ऑडियोलॉजिस्टची गरज पडटा डायग्नोसीस खातीर. म्हणजे तांकां लॉस डिटेक्ट जावपाक आसा की ना, सो दॅट ते फुडली जी प्रोसेस आसा तेंची मेडिसिन, सर्जरीज कितें फुडलो जो प्रोसेस आसा ते डायग्नोसिसाचेर तांकां करपाक हेल्प जाता ENTक. आतां ऑडियोमेट्री टेस्ट करतना आमी हेडफोन्स लायता कानाचे. जशें हांवें म्हटलें मेन रिजन्स आयकू कमी येवपाचें वॅक्स बिल्डअप आसूं शकता. सो वॅक्स क्लीन करपाक सुद्दां आमकां ENT कडेन त्या पेशंटांक परतो धाडचो पडटा. आनी ENTक इन केस सर्जरीज आसा ऑर
कंडक्टीव लॉस डिटेक्ट जालो जाल्यार फुडले ट्रिटमेंटा खातीर ऑडियोलॉजिस्टाची तांकां गरज पडटा फॉर पियोटोन ऑडियोमेट्री टेस्ट आनी इम्पिडियन्स टेस्ट ह्या खातीर. सो थोडे भितर सांगपाचें म्हणजे जाल्यार तुमच्या कामाचो संबंद एकामेका कडेन येता. हय. ओके. सो जोसेफ बाब तुमकां जाप मेळ्ळ्या आसतली. एक बायलेन म्हाका फोन केल्लो, तांणी नांव सांगूं ना. त्यो म्हणटात की स्पीच थेरपी जाय की आयकुपाचें ट्रेनींग जाय, ह्या विशयाचेर आपल्याक तुमच्या कडल्यान जाप जाय. बोथ इम्पॉर्टंट आसा. ओके. जर बेबी आसा ताका समजा आयकुपाकूच येवंक ना जाल्यार बेबी उलोवपाक शिकचो ना बिकॉज ताच्या कानार उतरांच पडची ना. म्हणून इनिशियली जे ओई टेस्ट करता बेबी जल्माक येतकूच तेच चॅक करपाक आसता की बेबीक हियरींग प्रॉब्लम आसा की ना. समजा तो आसा जाल्यार बेबी उलोवपाक शिकचो ना. सो हियरींग सुद्दां तितलीच इम्पॉर्टंट आसा आनी मागीर स्पीच थेरपी सुद्दां इम्पॉर्टंट आसा त्या बेबीक उलोवपाक लावपा खातीर. ओके. सो तशें पळोवपाक गेल्यार प्रत्येक कितें म्हणटा तें काम किंवा हें इट इज इंटर रिलेटेड. सो मयुरी बाय, तुमी म्हज्या अनेक आयकुप्यांक जापो दितात. मयुरी बाय, म्हाका न्ही एक काणी याद जाली की आयकुपाक येना तातूंत जें सूख आसता पळय, एक खंय बेबो वयर चडटालो आनी सगळे लोक आड्डताले, सगळे बाकीचे बेबे. सो ताका कितें दिसलें की हे लोक आपल्याक वयर वच वच म्हणटा आनी तो गेलो. एक्चुली ते सगळे ताका सांगपाक सोदताले की तूं वयर चडूं नाका, तुका चडूंक येवचें ना. आनी ताका दिसलें की आपल्याक ते सगळे चियर अप करताले म्हणून, आनी फायनली तो पावलो. आतां हातूंतलो विनोदाचो भाग जर कुशीक काडत जाल्यार आयकुपाक येवप हें खूब गरजेचें. आनी तें आयकुपाक येवप कमी जाता किंवा आयचो जो हो विशय तुमी घेतला तो एक खूब गहन कसो न्ही. आनी हेच फाटभुंयेर हांव तुमकां विचारूंक सोदतां की आजची तरूण पिढी, आजचे भुरगे, तांच्या कानान सतत हेंच आसता, हेडफोन्स किंवा इवन ते मोबायल सुद्दां कानाक लायतात, हेडफोन्स, म्युजीक आयकतात, इयरफोन्स. तुमी कितें सांगशात अशा लोकांक? हेडफोन्सांक जे रबर आसता ते कानाक फिट बसता. सो जो इयरफोन्सांतल्यान जो आवाज येता तो कानान एम्प्लिफाय जावन कंटिन्युअसली तो चालू उरता. सो ताच्या खातीर इनर इयर्सांतले हेर सेल्स डॅमेज जाता, वीक जाता. ताच्या खातीर भुरग्यांक बेगीन हियरींग लॉस येवपाचे चान्सीस खूब आसा. सो तांणी ताजो वापर टाळप. हय, कमी करप आनी जर जाय तेन्नाच वापरप. हय, जाय तेन्नाच वापरप आनी वॉल्यूम जितलो गरजेचो आसा तितलोच दिवप. हाय वॉल्युमाचे सॉंग्स आयकप मातशें तांच्यांनी अवॉयड करपाचें. ओके. आवय बापायंक तुमी कितें सांगशात? पेरंट्स, तातूंत म्हज्या आयकुपी भयणी आयल्यो. हय, पेरंट्सांक हांव सांगता जेन्ना बेबी जल्माक आयले जाल्यार OAE टेस्ट जी आसा ती बेबी जल्माक येतकूच तुमी टेस्ट करून घेवपाची. जेणे की बेबीजांक समजा प्रॉब्लम आसा, इयरींग लॉस आसा जाल्यार तो डिटेक्ट जातलो आनी फुडले जे डिले आसा बेबीच्या डेवलपमेंटाचे ते जावचे ना जर इनिशियल स्टेजीसाचेर तुमी ताचें ट्रिटमेंट घेतलें जाल्यार. कित्याक आतां 2 कॅटेगरीज आसतात पळय मयुरी बाय. एक कॅटेगरीन येता की खबरूच आसना आनी दुसरें कित्याक जाय, जातलें सगळें बरें. अशा वेळार तुमी कितें सांगशात? म्हणजे आनी कदाचीत ताजें प्रायसूय बी तांकां हय, खूब मिनिमल कॉस्ट आसा. OAE टेस्ट जी आसा जी एक जस्ट अ बेसीक टेस्ट आसा. विदीन 2 to 5 मिनिट्सा भितर जाता आनी ती. ही सुविधा सगळ्या हॉस्पिटलांनी उपलब्ध आसा. हय, आतां अवेरनेस जाला इतली की ती आतां सुविधा सगळे कडेन आसा. पूण ऑडियोलॉजिस्ट अवेलेबल आसपाक जाय ही हियरींग टेस्ट करपा खातीर. ओ तुमच्या नियरस्ट ऑडियोलॉजी खंय क्लिनीक आसा जाल्यार तुमी तांच्या कडेन वचून सुद्दां ही टेस्ट करून घेवं शकता. आनी तुमी म्हळें न्ही की खूब कमी ताजे पयशे आसता म्हणून. हांव तर म्हणन की आपल्या भुरग्या फुडें सगळेच नगण्य न्ही. आपले भुरगे, ताजी प्रकृती पयली. सो तुमी आवय बापायंक अशें कितें सांगशात की तुमच्या भुरग्याची जाल्या बरोबर चांचणी करून घेयात? हय, हियरींग टेस्ट तुमी करून घ्या. मयुरी बाय, 1-2 मिनटां आमच्या हातात आसात. तुमी जी कितें आज आसात, तुमकां खूब स्कोप आसा ह्या फिल्डान आनी आतां पर्यंत तुमी खूब काम केलां मेहनतीन, तशें तुमी रिजल्ट्सूय अचीव केल्यात. ह्याचें श्रेय तुमी कोणाक दितात? ऑडियोलॉजिस्ट केदार संगपाल सर आसा जेंच्या गायडन्सा खातीर, जेंच्या सपोर्ट खातीर आनी जेंच्या हेल्प खातीर आनी इतले हांव जे शिकलां तेंच्या अंडर
त्यांचे ऑलमोस्ट मोर दॅन 500 to 1000 बेबीज डिस्चार्ज जावन गेला बरे जावन, ओके. जेंकां स्पीच डिजॉर्डर्स आसा अशे बेबीजांक तांच्यांनी ट्रिटमेंट, आनी हांवें तेंच्या अंडर ट्रेनींग घेवन तांच्या कडल्यान खूब कितें शिकूंक गावलां म्हाका. सो सो तांचें श्रेय तुमी ताका दितात. वता वता एक लास्ट प्रश्न. तुमी हांगा आयली, तुमी आमच्या आयकुप्यांक खूब खूब कितें कितें सांगलें, पूण एक परत एकदां म्हज्यो बायलो, म्हज्यो खूब अस्तुरी भयणी जी वेळान वेळ काडून हो कार्यक्रम आयकता, तांच्या भुरग्यांक जर ऑडियोलॉजिस्ट अशें ह्या क्षेत्रांत काम करचें अशें दिसता जाल्यार तुमी कितें सांगशात तांकां एड्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन? 12th सायन्स, मागीर तुमी खंयच्या ऑडियोलॉजी अवेलेबल आसा कोर्स, डिग्री आसा अवेलेबल, तातूंत तुमी एडमिशन्स घेवन ह्या फिल्डान तुमी फुडें करूं करूं शकता. येता. तातूंत डिप्लोमा कोर्सीसूय अवेलेबल आसा प्लस बॅचलर्सूय अवेलेबल आसा. ओके. सो मयुरी बाय, तूं मुद्दम एका फोनाचेर आमकां तुवें वेळ दिलो, तूं हांगा आयलें स्टुडियोंत, तुवें इतली म्हायती दिली, आनी तुका धन्यवाद म्हणटाना हांव डॉक्टर गोविंद भुस्कुटे हांकांय धन्यवाद म्हणटा. तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. तुवें इतली उपयुक्त अशी म्हायती आमच्या सगळ्या आयकप्यांक दिली. धन्यवाद, देव बरें करूं. धन्यवाद, तुमी म्हाका हांगा येवपाची अपॉर्च्युनिटी दिली. डॉक्टर गोविंद सरांक सुद्दां थँक्यू, आनी आकाशवाणी केंद्र मॅडम तुमकां बीन अपॉर्च्युनिटी दिल्या बद्दल खूब खूब धन्यवाद. हांव म्हजें भाग्य समजन म्हज्या आयकुप्यांकूय खूब म्हायती मेळ्ळी. धन्यवाद, देव बरें करूं. FM रेनबोची वितरावणी आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राचो हो म्हादय चॅनल तुमी आयकली ही लायव्ह फोन इन अस्तुरी कार्यावळ. आमच्या स्टुडियोंत आशिल्ल्यो मुखेल सोयरी मयुरी होबळे, ऑडियोलॉजिस्ट अर्थात श्रवण तज्ञ, हियरिंग लॉस, आयकुपाक कमी येवप वा भेट्टेपण ह्या विशयाचेर तांणी सादिल्लो हो संवाद तुमच्या सांगातान आशिल्लें हांव चारुशिला. निरोप दियात. नमस्कार.